बार्देस म्हालांत आदिसावन शेती वेवसायाचेर खुबशीं कुटुंबां आपणाले पोट भरतालीं. कांय सुवातांनी अजुनूय ह्या लोकांनी आपणालो शेती वेवसाय मरूंक दिल्लो ना. कुर्जुवे भागांत लोक व्हडा प्रमाणांत शेती करतात, मात अंदुवर्सा सतत पडपी पावसाक लागून शेतांनी दर्याचें उदक घुसून व्हडा प्रमाणांत नाशाडी जाल्या. अंदुपावसाक बरोच नीट आसा. 15-15 दीस शेतांनी उदक घुसून उरिल्ल्यान बांद मोडपाक लागल्यात आनी बांदाची नाशाडी जाल्ली आसा. पेडणे आनी हेर जाग्यांनी पूरग्रस्तांक लुकसाण भरपाय दिली, मात पेडणे वटेंतल्यान आयिल्ल्या उदकान खुर्जुवेकारांची भरपूर प्रमाणांत लुकसाण केलां. तेन्ना सरकारान खुर्जुवे भागांतूय येवन पळोवणी करची अशी मागणी खाजन समितीचे अध्यक्ष सकाराम नागवेकर हांणी केल्या. दुसरी गोष्ट सांगपाची म्हटल्यार ही परिस्थिती आतां कितलोच तेंप चालू, 2-3 म्हयन्यांक जर ह्या ही पाणी येता वयतात येता वयतात, धरणाचें पाणी सोडटात, ते डायरेक्ट आमकां हांगा मार दिता आनी बांद आमचे हे पद्दतीन कोसळटात आनी खाजन आख्खें बुडलेलें आहा. तेन्ना सरकारान हेजेर बेगीनच्या बेगीन लक्ष घालचें. हेंच जालें आनी फुडें आनी एक खावटें व्हडलें गेल्लें आहा. तें खावटें म्हणजे अशें गेल्लें आहा की आख्खें शेत बुडलेलें आहा, थंय वचोंक सुद्दां मुश्कील. ताका लागून अशे कितलेहेत काज आहात. ते सायडीन ते नाना पाटेकारान घेतलां भाट, एक थंयसर आहा तें बुडीत सगळें आहा. सगळें पाणी येता पाराकसून आनी ही परिस्थिती उद्भवल्या. तेजेर सरकारान बऱ्यान बेगीनच्या बेगीन लक्ष घालचें आनी ही आमची खाजन शेती आहा ती वाडोवपाची. हें दर्याचें उदीक अशें येता, आतां पाणी स्थिर जाल्लें आहा आनी आतां अशें उदीक वचोन हें केन्नाय खावटें वचोंक शकता. पाणी केन्ना वाडत तेन्ना नेम ना. सरकार उदीक सोडटा आनी ह्यो भानगडी सगळ्यो जाता, उप्रासता. आतां तेंकां कोण विचारतलो जाप कोण ना. आमी विचारले जाल्यार म्हणटा आमचें न्हू उदीक. तेन्ना अस्नोरचो फांटो हे सायडीक आसल्या कारणान हें उदीक अशें भरता, इतलें भरना. पूण आतां एकदम वाडटा सडनली आनी हे बांद अशें कोसळत वयता. सगळे बांद कोसळ्ळे आहा. तेन्ना तुमी येवन इन्स्पेक्शन करचें आनी पळोवचें आनी फुडें हेजेर लक्ष घालून ताबडतोब जाता इतलो उपाय करचो. पळोवंक गेल्यार ही सगळी शेती, सगळी शेतवड ही करता आमी. फाटले पावसान सगळें कुसून गेल्लें. आमचे थोडे एग्रिकल्चराचे येवन चॅक सुद्दां करून गेल्ले. पूण आतां नुकतें तेंकां जिवदान कशें येतालें आनी ह्या पावसान आनीक घोळ घातल्या मुळे आतां कांयच सगळें पाण्यान सकयल गेलां. तेन्ना हेजी आनी आमकां आशा दिसना आनी आमकां सरकारान कांय दिवंकूय ना. बार्देस सायडीन कांयच दिवंक ना. तेजेर सरकारान लक्ष घालचें की बार्देसाकूय कितें आहा फुडें पोट पाणी म्हणून. तें हें बरोबर आमकां दिसना शेतकाऱ्यांक. शेतकाऱ्यांक एक प्रकारचो राग येयल्लो आहा. कित्याक हें अशें जावंक ना. आमकांय पोट आहा, बार्देसच्या शेतकाऱ्यांकूय पोट आहा, पेडणेच्यांक आहा, तशें आमकांय आहा. आनी चड करून पेडणेचें तिकल्ले पाणी हिणया येवन पेडणेचें सगळें पाणी हें धरणाचें असनरचें गेटी बिगटी उगडून हें आमचें बांद सगळें गेल्लें आहा.